आयज फातिमा सायबिणीची बरोवप आमी समोर रमता. आयच्या दिसा दूज गांवांत 18 पावटी सायबीण माय बागेवून मॉनिटेटाक डिस्ट्रिक्ट पडली आनी एकूच मेसेज ती दितली ह्या संवसाराक, ती जावन आसा प्रायश्चित, जिवीत बदलात. आनी आयच्या ह्या कुशलकायेच्या दिसा आमी हांगासर एकठांय जाल्या आनी आमचे काळजां खुशालभरीत जाता, कित्याक सायबीण माय ह्या वालपय गांवाची आस्कारीण आनी खिरीस भाशेन ह्या फिरगोजाची आस्कारीण. आनी आयच्या दिसा 2 मिसां आसलेली, सादाची मिसां आनी 9:30ची मिसां. आनी त्या मिसान सगळ्यांनी वांटो घेतला खुशालकायेन आनी मोगान. आनी आयच्या दिसा गेम्साचे स्टॉलां आसात आनी तशेंच खाज्याचे स्टॉल आसा आनी आमी एकवट येवन हे फेस्त आमी मनयता. तुमकां सगळ्यांक आयच्या दिसाची मुनमुणीत परबी. सायबीण माय तुमच्या सांगाता सदांच आसूं दी आनी देवाचो आशिर्वाद तुमच्या जिवितांत, तुमच्या कुटुंबांत आनी तुमच्या गांवांत सदांच आसूं दी. हें जावन आसा आमचें